Dispăritura copiii Jesu Cristo ce navan Iocar. Janeiro 17 tarikh 2024. Sandlolo Jiv. Zoa ce shubh vartaman avesvor ikra ani gvor chai sanitim. Upranto voldean oso adolo Lazar bair sor. Mari anik Marta tin sarkits avsambolit asloli ani khoti bolit asloli tanso bav duen zala anik tanche tya khuntint tani Jesu Kristak ek sandesh patoilo. Somya tujo isht tu tazo mokko tai poito boro na anik tachi bolai ki anik pidar zaun to shavtak melo. Jesu Krist Betani nograante eta monosur Lazar ata moron 4 disale ani taka eka somadin mulle eka fonant tinga so taka gatlolo. Marta jis sarkis dukes asteliti en Jesu kunle somia zoritor tu inga aslo zaler mozo bau amso bau morto naslo. Jesu Kristan tika portipal kelo punor jivit pon aning jivit auns जी कोण मोजे बावार दोता ती मेली जालेर वी जीवी आस्तोली जेजुन ती फकत तो तितले नुस तिंगा सो तामोंक ना ताज्या त्या समाधिशीं गेलो आनी को वर्त्या ताल्यान उलो मारून लाजरसाक बायर यो म्हणून लाजरस म्हणांतल्यान तो बायर सोरो जिवंत जालो. जेजू क्रिस्ताक मरणाचेर अधिकार आसा आनीक मरणाचे ते दारवंटाचे पसून चावयता जे लागीं आसा प्रकाशनेचे पुस्तक आवेशवर एक ओड ओट्रा. देंवसाराची जी पदवी मरणाची आसली पळय ती ताणें मोडली. हिब्रू आवेशवर 2:14. जेजू क्रिस्तानूच हे पयले कोरिंदकारांक बरली चीट आवेशवर 15:5 ओडींत म्हणलें हे मरणा तुजें जोयत खंय आता हे मरणा तुजें कूस खूय आता आनीक उरला. जेजू क्रिस्तानूच लाजरसाक मरणांतलो परतून जिवंत केलो. जायरसाचे दुवेक परतून जिवंत केले आनीक ते विधवे नयनान आसले पिताच्या पुताक पसून आनी ताणेंच आमकां भास दिल्ली आसा आमकां सासणीक जिवीत ताणें दिल्लें आसा आनी तो दितलो म्हटलेलें आसा की जे कोण पळय ताचेर बावार दवरतात. आनी ह्या पासत आमकां मरणा उपरांत एक खात्री आसा एक बेसाव आसा आमकां सासणीक जिवीत जेजू क्रिस्ता सांगता ताच्या स्वर्गींच्या राजवटीन. जेजू क्रिस्तान आमकां भास दिल्ली आसा जुवा आवेशपूर 14:3 म्हज्या बापाच्या घरांत रावूंक पुष्कळ सुवात आसात आनी अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनीक वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनीक तुमकां मजेशी वतलो अशें जंय हांव आसा थंय तुमी आसतल्यांत. लाजरस मरणांतलो जिवन जालो आनी ताका एक नवी संदी मेवली ह्या संवसारांत जियोपाक. आनीक पोत्तून पळय जेजू क्रिस्त बेथेनीन जेन्ना बेड दिवन गेलो पळय तेन्ना लाजरस ताच्या सांगाता जेवणाक बसून आसलो. देवाच्या भुरग्यांनो आमचो सर्वेस्पोर सोर पदवेदार आनीक ताचे लागीं सगळी पदवी आसा. सर्वेस्पोर आसताय कांयच कठीण ना ताज्यान कसली मिलाग करूंक जाता. आमकां पसून ताणें जी पातकान आमी मरण आसली पळय आमकां ताणें पुनर्जिवन केल्ली आसा आनीक एक नवें जिवीत दिल्लें आसा. सगळें जें आमचें सांडलेलें पळय तें पोत्तून दिवन आमकां एक नवें तो जीव जिवीत दिता. आनी नियाळ कोड स्तोत्र 80:9 आनीक 40:8 सदांच जिवो आसतो कदीच मरना तसलो मनीस खंय आसा. नखेत्राच्या चौक्यांतलो कोण सुटोन वचत. आमेन. सकाळचें वाचप उत्पत्तीचें पुस्तक आवेशवर 40:1-2 सांजचें वाचप म्हत्वाचें शुभवर्तमान आवेशवर 12:1-23. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आमकां सगळ्यांचेर आसूं.